तर आज पळयत जाल्यार एक शॉकिंग न्यूज हांगसर जाल्ली आहा जो हांगसर केतन ढवळीकर काँग्रेसचो एक बरो लिडर तो खंय तरी आज ना जाल्लो आसा हेजेर कितें तुजी प्रतिक्रिया? ज्या वेळार आज सकाळी डॉक्टर केतन भाटीकाराचो न्यूज आयलो मनाक खूब वायट दिसलें कारण अत्यंत दुखद घटना कारण हांव पळयता की डॉक्टर केतन भाटीकर ज्या वेळार ह्या बाय इलेक्शनान काँग्रेसचो कॅन्डिडेट म्हणून आसलो त्या वेळार हांव तेजे बरोबर जवळ जवळ 17 ते 18 दीस सातत्यान तेज्या वांगडा प्रचाराक आसलो आनी तेजें हांवें कार्य तेजें लोकां पर्यंत आसलेले संबंध हे लागच्यान पळयलें आनी त्या 17 ते 18 दिसाच्या प्रचाराच्या काळान म्हजें आनी तेजें एक लागचें नातें जालें कारण राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे वावर करणारे खूब जाण आसता खुबशे कमी लोक आसतात जे सर्वस्व झोकून दिता आपले लोकां खातीर समर्पीत जाता सामाजीक काम करपाक 24/7 365 डेज लोकां खातीर उपलब्ध आसता अशें क्वचित राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत लोक पळोवपाक मेळटा तातूंतलो हांवें लागच्यान पळयलो म्हणटा तो डॉक्टर केतन भाटीकर सो त्या खातीर खरेंच मोठें नुकसान हें म्हाका दिसता फोंडा मतदारसंघाच्या लोकां खातीर हांव फक्त फोंडा मतदारसंघाच्या लोकां पर्यंतच म्हणना कारण डॉक्टर केतन भाटीकर हो गोंय पर्यंत पावल्लो कारण बाय इलेक्शनान ज्या वेळार एक ताजें कार्य लोकांनी पळयलें आनी ताका जें समर्थन लोकांचें मेळटालें तें ज्या वेळार पळयलें त्या वेळार गोंयभर लोकांनी एक मानलें की डॉक्टर केतन भाटीकर हो एक लोकां पर्यंत वावर करणारो व्यक्ती कारण आज आमी पळयता की राजकीय क्षेत्रांत सरकाराच्या विरोधान वचपाक खुबशे जाण दचकता पूण ज्या वेळार हांवें केतन भाटीकारा बरोबर जेन्ना हांवें प्रचार करतना हांवें पळयलें की तेज्या वांगडा एक बरे पैकी कार्यकर्ते जे स्वता जेंच्यांनी झोपून दिल्ले केतन भाटीकर जिखचो म्हणून अशे खुबशे असंख्य कार्यकर्ते हांवें पळयले आनी ते म्हाका दिसता कदाचित केतन भाटीकरान तेंच्या मदीं आसलेले एक दृढ नातें तेजोच परिणाम कारण सरकाराच्या विरोधान आज वचपाक शकना कोण खुबशे जाण दचकता पूण ज्या वेळार फोंडा बाय इलेक्शनाचें वातावरण आमी पळयलें की सगळ्याक चर्चा आसली की केतन भाटीकर हो जिखता हे गोंयभर चर्चा आसली फोंडा मतदारसंघा पुरती उलयना पूण गोंयभर चर्चा आनी खंय तरी म्हाका अजून तो क्षण याद जाता की ज्या वेळार आदले दिसा कोर्टाची ऑर्डर आयली त्या वेळार हांव डॉक्टर केतन भाटीकारा बरोबर ऑफिसान आशिल्ले आमी दोगूय जाण बसलेले त्या वेळार हांवें ताच्या दोळ्यान दुखां पळयलीं आनी तेणी मागीर रोखडोच तेणी आपल्याक सावरून घेतलो आनी त्या वेळार तेणी म्हाका सांगलें की आज आपल्याक वायट कित्याक दिसता की आपले बरोबर जे इतके समर्थक इतके आपले हितचिंतक इतके कार्यकर्ते जेंच्यांनी सर्वस्व दिलें आपल्या खातीर ह्या जवळ जवळ 20-25 दिसाच्या जे कॅम्पेनींग आसलें त्या वेळार आनी सरकाराच्या विरोधान वचून दिलें तें खंय तरी तेंचें वाया गेलें हें ताका दुख्ख दिसलें म्हणून तेज्या दोळ्यान म्हाका दिसता त्या वेळार ती दुखां आयली पूण असो व्यक्ती जो म्हाका दिसता लोकां पर्यंत समर्पीत भावनेन काम करणारो जो लोकां पर्यंत 24/7 365 डेज लोकां खातीर उपलब्ध आसणारो असो राजकीय क्षेत्रांत खूब कमी पळोवपाक मेळटा म्हाका दिसता ही खरें म्हणचे जाल्यार फोंडा मतदारसंघांतल्या लोकां खातीर एक मोठें नुकसान तेजे बरोबर म्हाका दिसता आमचो काँग्रेस पक्ष जाचो तो उमेदवार आसलो एक काँग्रेस पक्षाचो एक लिडर म्हणून एक तो वयर सरतालो तो म्हाका दिसता आमच्या पक्षा खातीर एक मोठें नुकसान जावन आसा हांव तेच्या आत्म्याक शांती लाभो अशें देवा कडेन मागता आनी तेजे समर्थक आनी तेजी खास करून फॅमिली हांकां देवान शक्ती दिवची कारण ज्या परिस्थितीन जेन्ना ती वयता तातूंत तांकां सांबाळपाक जाय देवान त्या खातीर तांकां शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.